आणि आमचो पयलो विशय आहा तो म्हळ्यार जनता दरबार. हांव आज आमच्याच पेपरां भितर बातमी वाचली की पयर जनता दरबार जालो. थंय पयले दीस बातमी केली की अधिकाऱ्यांना धारेवर धरले बी म्हणून. आणि आज बातमी वाचली की 24 तासाच्या आत लोकांची पाण्यासाठी वणवण म्हणून. सो हो जनता दरबार जो आसा त्या दरबाराचें मागीर कितें जाता असं एक म्हाका दिसता ते दरबार अटेंड केल्ल्याक सुद्दां प्रश्न पडटलो. सो हे जनता दरबार हो जो कितें कॉन्सेप्ट आसा तो खरेंच इफेक्टीव आसा काय तो कॉस्मेटीक? जनता दरबार आता प्रमोद पळय नवो कन्सेप्ट सुरू जाला. एक्चुअली सुरवात जाली ती सरकार तुमच्या दारी कितें तरी केलें, मागीर कितें तरी प्रशासन घरोघरी कितें केलें, मागीर मंत्री तुमच्या कितें तरी केलें दारी काय कितें तें वर्च्युअल केलें. सो अशें करून सरकार एक एक प्रयोग करीत आसा. पूण प्रश्न कसो आसा, वेन यू आर हॅविंग अ 60,000 ऑड एम्प्लॉई आर्मी आनी जर सरकाराक अजुनूय हे दरबार करीत रावचें पडटा, दरबाराचेर दरबार म्हणजे वेगवेगळे प्रयोग सरकार करीत आसा की आमी प्रशासन लोकां कडेन व्हरतात हें दाखोवपा खातीर. पूण अशें सरकाराक कित्याक करचें पडटा? बेजिकली लोकल बॉडीज ज्यो आसा, ज्यो पंचायती आनी मुन्सिपाल्टी, थंय तुमी स्वयंपूर्ण 2.1 केलें, 2.0 केलें, 1.0 केलें, 2.0 केलें. 2.0 तुमचे ग्राम सेवक हाजे मेरेन ग्राम मित्र आसात, स्वयंपूर्ण मित्र आसात. तुमचे स्वयंपूर्ण मित्रां सारकेली तुमी यंत्रणा 2-2.5 वर्सां जालीं रापयतात. प्लस तुमकां प्रशासन दारी करचें पडटा, मंत्री दारी करचें पडटा, दरबार दारी करचें पडटा. म्हणजे तुमची यंत्रणा जी 60,000 एम्प्लॉईची जी आसा ती एक्चुअली तुमी नाल्यार करता कितें? आतां दरबाराचो आउटपूट जो आसा ताजी अकाउंटेबिलिटी कोण दिना ही दुसरी गजाल. फाल्यां सकाळीं दरबार मंत्र्यांनी खंय खंय घेतले, आमची समजा खंय आतां ऑफिशियली जेन्ना मिटींग जाता तांचे मिनिट्स ऑफ मिटींग म्हणून आसता, त्या दरबारांची कोण मिनिट्स ऑफ मिटींग करता? बाबा ह्या लोकां कडल्यान हे प्रश्न आयले, हे आमी अशें दिले, हे सॉल्व. कारण तशें प्रशासन चलूंच शकना. तूं म्हणटा की प्रशासन तुमच्या दारी आणि कर्मचारी आपल्या घरी, अशी एक विचित्र परिस्थिती जाल्या म्हणून तुका दिसता किशोर? ही अशीच परिस्थिती आहा? कारण इतली 60,000 एम्प्लॉई आसतना सरकाराक परत परत लोकांक कित्याक सांगचें पडटा की आमी प्रशासन घेवन तुमची म्हाराय येता म्हणून? प्रमोद, ही जी संकल्पना आसा पळय प्रशासन तुमच्या दारी किंवा जनता दरबार, ही एका टायमार बरी संकल्पना असली आणि लोकांनी त्याचें स्वागत केलें. म्हाका अजूनय उगडास जाता जेन्ना लुईझीन फालेर चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेणी जनता दरबार सुरवात केल्लो. मागीर ही आतां स्टायल जावपाक लागल्या. आतां जशें सुयेशान सांगलें तशें 60,000 एम्प्लॉईज आसात सरकारच्यो. सरकार तुमच्या दारी जालें, प्रशासन तुमच्या दारी जालें, आतां जनता दरबार जालें. लोकांचे विशय जे लोक मांडटात तेचेर उपाय कितें जाता हाचें उत्तर खंयच ना. दुसरी गजाल, म्हाका एकट्यान आयज बरो प्रश्न केलो. तो म्हणलो तुमी लोकशाहीचो चवथो खांबो ना रे? तुमी म्हणलो जे पेपरार घालता पळय लोकांच्यो सगळ्यो समस्या, तो कितें सरकार वाचिना काय कितें? म्हणजे लोकांक म्हणजे तुमी घालतात ते खोटें अशें सरकाराक दिसता काय कितें? म्हणून लोकांनी दिवन आपली समस्या मांडपाचो असो सरकारचो हेतू आसा काय म्हणटा तो. अरे सगळ्या वर्तमानपत्राचेर लोक आयज कितें कितें समस्या अडचणी फेस करता हें जेन्ना पेपरार येता तेन्ना ते पेपराचे घेया आनी तुमी सॉल्व करा मरे. लोकांक खंय झग मारी जाणा afयतात काय म्हणटा तो. आतां म्हापशां निलेश काब्रालांची आपली स्टायल. निलेश काब्राल हो सरकारांतलो सगळ्यात हुशार मंत्री. त्याच्या कडेन इतलें ज्ञान आसा की सगळ्याच बाबतींत ताका ज्ञान. तो दुसऱ्याचें कांयच आयकपाक शकना. निलेश काब्राल हो PWD मिनिस्टर. आयज PWD मिनिस्टराक मॉरल रायट तरी आसा थंय वचपाचो. आयज रस्त्याचेर खड्ड्यान आयज घरा कडसून म्हाका ऑफिसान येताना दर खड्ड्यान जी तकलेन गाळ येता पळय, अरे लज दिसोंक जाय. इंजिनियर खंय गेले PWDचे? हे खड्डे कोण ताका जबाबदार? इंजिनियर जबाबदार, कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार, मंत्री जबाबदार, कोण जबाबदार? सर्वसामान्य लोकांक खड्ड्यान घातल्यात आणि थंय बसून जनता तुमच्या दारी आणि हे करता. उपरांत मागीर तरी लोकांच्या नळाक उदक ना. ती परिस्थिती आसात. हो प्रश्न आहा की आमी बरयतात त्यो बातम्यो, दाखयतात त्यो बातम्यो सरकार वाचना काय कितें म्हणून दरबार बी घेवचो पडटा पांडुरंग बाब? सरकाराकडे यंत्रणा असता जी सगळे पेपर दुसरे दीस छापून येतकच स्कॅन करतात आणि ज्यो समस्या आसा, जो प्रश्न आसा तेजी एक कात्रणां काडून ती कन्सर्न हेच्याकडे ऑथॉरिटी कडेन दिवप. त्याच्या CMच्या ऑफिसान एक यंत्रणा बसयल्ली असता.
आनी बरो एक सिवील लेवलच्या लेवलाचो ऑफिसर एक ताका अपॉयंट केल्लो आसता. सो ते किशोर जे म्हणटा ताका एग्री आसा, कारण इतक्यो समस्या येता लोकांच्यो. तेतून जे सुशेशान म्हटलें की 60,000 कर्मचारी आसा, सारकें. तरी सुद्दां मरे म्हाजो असो एक हें आसा की प्रश्न हे सोंपनात केन्ना. म्हणजे मुख्यमंत्री दर शेनवारा आपल्या हातून साकळे जनता दरबार घेता, गोंयभरांतले लोक थंय वयता समस्या घेवन. मुख्यमंत्र्याक ते कमी दिसले म्हणून मुख्यमंत्र्यान हॅलो गोंयकार नांवाचो एक कॉन्सेप्ट काडलो, थंय लोकांचे प्रश्न आयकले. त्याच्या मागीर लक्षांत अशें आयलें की आरे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे प्रश्न आपणाक येता मरे. मग त्यांनी कितें केलें, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या मनशाक कळलें, मिनिस्टरांक, आनी तुमी जिल्ल्यांनी वचा, एकटो नॉर्थान वचा आनी एकटो सावथान वचा. आतां लोक प्रश्न इतके येवपाक लागले आनी हांवें अशें म्हटलें प्रश्न सोंपचे ना, हे समस्या सोंपचे ना. जशें किशोरान सांगलें PWD मिनिस्टर हे जालो म्हणून. PWD मिनिस्टरान त्यांनी जे काय वॉर्निंग दिल्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक पळय, त्यो एका अर्थान बऱ्यो आसा, पूण दुसऱ्या अर्थान किशोर म्हणटा तेय बरोबर आसा की तुजे रस्ते सारके ना. पणजेतली सिच्युएशन पळय, गोंयभरांतली सिच्युएशन पळय रस्त्यांची, ही जबाबदारी कोणाची, हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो, तेजेर कांय मिनिस्टर उलयनात. उठ्ठात आनी गव्हर्मेंट ऑफिसरांक हें करप की तुमी काम करनात. तशें काल तेणी वॉर्निंगूच दिल्या, काम करना घरा वयचें पडटलें म्हणून, अशा प्रकारची वॉर्निंगूच दिल्या. म्हाजें अशें म्हणणें की प्रश्न सोंपचे ना. एक बरो कॉन्सेप्ट हो मांडला, जेणे करून लोक वयतले म्हयन्याच्या पयल्या. कॉन्सेप्टा विशीं दुबाव ना, हय, पूण तातूंतल्यान कितें तरी साध्य जावपाक जाय. साध्य जावपाक जाय, बरोबर साध्य जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता की कॉन्सेप्ट बरो आहा, वायट ना. आनी जशें हांवें म्हटलें, परत हांव सांगता की लोकांचे प्रश्न खूब आसा. मिडियान येता, सोशल मिडियान येता, प्रिंट मिडियान येता, टीव्हीचेर येता, हॅलो गोंयकारान CMाक वयता, शेनवारचे लोक घरा वयता, प्रश्न सोंपना. म्हणून म्हाका दिसता हे नवे प्रकार हाडला तेणी. Joel, what do you think? The effectiveness of this kind of a concept, it's a good concept that somewhere government is trying to directly interact with the citizens. But do you think it is effective? Yes, initiative is really good because it is only forum where the people will get direct interaction with ministers or officers. पण हितून भितर लास्ट टायम आमी अशेंच उलयल्लें की वॉट इज द आउटकम. आमी आतां सगळे हेजेर सरकार तुमचे दारी, देन एडमिनिस्ट्रेशन तुमचे दारी, मागीर हॅलो गोंयकार, खूब जाणां अशे दरबार. सो हितून भितर सगळे प्रॉब्लेम तेच येतले. द प्रॉब्लेम हियर इज अकाउंटेबिलिटी. somebody will have to answer to this. आता take the example of मडगांव दरबार. लास्ट टायम रोहन कावंटी आयलो नावेली प्रशासन तुमचे दारी. आतां आयलो बाबूश मनसरात इन द कलेक्ट्रेट फॉर दीस दरबार. सेम इश्यू आशिल्ले, पूण सॉल्व जालें काय? मेजर प्रॉब्लेम आशिल्लो की लोकांक भरपूर त्रास जाता इन ऑब्टेनिंग सर्टिफिकेट्स, बर्थ सर्टिफिकेट जावं आनी कितें डेथ सर्टिफिकेट जावं, त्यो घेवपाक खूब त्रास जाता आनी जाणटे लोक येता थिंगा. सेम इश्यू थिंगाय मांडिल्ले काल पयर, तेच इश्यू परतून. सो हितून भितर मागीर वॉट इज द आउटकम? यू गो टू म्हापसा, निलेश काब्रालान बरें थिंगा हें केलें सारकें पॉवरफूल. एका भायर उडय, तेका सॅक कर, एकलो जेई लेट येयलो म्हणून तेका तो कित्याक लेट येयलो? You can't do that, but he is playing to the galleries. तो एक व्हडलो शो करता थिंगा. End of the day, have this exercise achieved something? That is the question. But who is going to quantify that? थिंगा लोकांनी येवन सांगूंक जाय, तेणी सांगूंक जाय बाबा ही आपण मांडिल्ली प्रॉब्लेम आहा, आमी ही सॉल्व केल्या म्हणून. एकूच प्रॉब्लेम हे हितून लास्ट दरबारान सॉल्व जाला की पुलीस स्टेशनाच्या मुखार ती पुलिसाची गाडी आशिल्ली आनी ते पार्किंग करूंक मेळनाशिल्लें. सो आतां तेणी त्यो काडल्या, तितलेंच. बट द लार्जर इश्यूज, आता किशोर म्हणटा जे पॉट होल्स और बॅड रोड कंडिशन्स और मे बी लॅक ऑफ वॉटर. आता पळय ते निलेश काब्राल गेलो 3 दीस तांकां उदीक ना, 4थो दीस. इट्स अ जोक. इतलो पावस पडला, इतलो सगळ्यांक उदीक आसा, पिवपाचें उदीक ना लोकांक. दीज आर जेन्युइन इश्यूज. ऑन दॅट पॉयंट न्ही सुरेश बाब, एक इंटरेस्टिंग हा प्रश्न हांव सदांच काडटा की तुवें 60,000 सरकारी कर्मचाऱ्यांचो मुद्दो काडलो आणि लोक वचून सांगतात की सरकाराच्या दरबाराक आमची कामां जायना म्हणून. आता हे 60,000तले 50-55,000 तरी गोंयकार, बरोबर? हे काय भायली न्ही. आमी सदांच न्ही भायल्यांचेर तुगेले शेक काडपाक संवय जाल्या. हे जे 60,000 आसात तातूंतले 50-55,000 तरी गोंयकार. ते गोंयकारच गोंयकारांची कामां सारकी करनात, अशी परिस्थिती जाली ना ही. आता आमी सदां म्हणटात की सरकारी कचेऱ्यांनी भ्रष्टाचार चलता, सरकारी कचेऱ्यांनी लोकांची हॅरेसमेंट चलता. एक तुगे जाणटो मनीस सुद्दां जर एक सर्टिफिकेट मागपाक गेलो ताका तुगेले त्रास करतात. हे त्रास करपी कोण? गोंयकारच न्ही. कितें हें? एक्चुअली कशें जालें जाणा, एक्चुअली हे इश्यूज जे सगळे दरबारांनी आमी बारीक जर पळयत,
दे आर बेजिकली रिलेटेड टू फंक्शनींग ऑफ लोकल बॉडीज. पंचायती आनी म्युन्सिपाल्टी. आतां जाता कशें, पंचायती आनी म्युन्सिपाल्टी आनी 74 अमेंडमेंट बी सगळे ते तत्वीक गजाली काडून कडेन दवरात. बेजिकली खंयच्याय इन्स्टिट्युशनां फंक्शन करपाक लागतात ते फायनान्सीस तांचे सारके आसा. एक पंचायत एक म्युन्सिपाल्टी आपलो रेवेन्यू आपूण स्वयंपूर्ण जावपाक सोदना. कोणूच हावज टॅक्स घेनात, कांय घेनात. आतां सरकारा कडेन पयशे मागूंक वतात. जसो हो सरकार सेंटरा कडेन पयशे मागूंक वता प्रत्येक गजालीक, तशेंच कर्मा पेस ते तुमचे कडेन पयशे मागूं येतले. सो ते तांचे कडेन पयशे ना, ते काम करनात. ते कामां करनात, लोक तांची कामां घेवन तुमचे कडेन येतात. आतां नोकऱ्यो बी मागता त्यो गजाली, नोकऱ्यो बी दरबारां येवंकूच जायना खरें म्हणजे. कारण नोकरी शूड गो ऑन मेरिट्स. नोकरे सारकेल्यो गजाली मंत्री आमदारां कडेन म्हाका जॉब दी म्हणून येवप इज नॉट अ फिट डिमांड म्हजे कोतान. इट शूड गो ऑन मेरीट. ताजे खातीर GPSC आसा, कमिशनां आसात सरकारान केल्ली परिक्षा घेवन करपी. पूण बाकीचे जे इश्यू आसा ते बेजिकली लोकल सेल्फ बॉडीनी हें करपाचें. तांकां पंचाक आनी नगरसेवकांक बेजिकली एकावंटेबल. आतां मोदी सरकार प्रधानमंत्री जसो प्रत्येक मंत्र्याची आनी मुख्यमंत्र्याची आज फुडें बसून जशें ऑडिट घेता कामाचें, तशें प्रत्येक पंच आनी नगरसेवकाचें CMान पार्टी लेवलार जाल्यार पार्टी लेवलार तांचे परफॉर्मन्स ऑडिट घेवं जाय. बाबा तुमी गांवांनी फक्त राजकारण करता काय कितें? तुमी फक्त पक्षाच्यो स्किमी वांटून भोंवता काय कितें? काय लोकांचे इश्यू तुमी कितले हें करतात? सो ती जेन्ना लोकप्रतिनिधींक अकावंटेबिलिटी दितले तेन्ना ते त्या ॲडमिनिस्ट्रेशनाक पुश करप तांणी. किशोर, ह्याच मुद्द्याचेर हांव मुद्दम ती गजाल ती म्हणटा की ॲडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा ते गोंयकार, हे लोकप्रतिनिधी गोंयकार, आनीक जर कागाळी करतात तेय गोंयकार. हाजो सारांश कितें? गोंयकार गोंयकारांची कामां करना. गोंयकार गोंयकारा कडच्यान कामां करपाक पयशे मागता. गोंयकार गोंयकाराक तिश्टयत दवरता आनी आमी शंखमात मारतात बायलांच्या नांवान आनी मागीर म्हणपाचें जनता दरबार. सरकारी सेवेन गेल्या उपरांत कितें जाता जाणा कोण, म्हणजे तेची जी लोकांची सेवा करपाच्या संदर्भातली जी वृत्ती आहा पळय तीच ना जाता. दुसरी गजाल कितें जालां प्रमोद, जशें आतां सुयेशान सांगलां की सरकारी नोकऱ्यो ह्यो मेरिटाचेर वचूंक जाय. त्यो वचना मेरिटाचेर. सरकारी नोकऱ्यो ह्या आपल्या सगळ्या सोयऱ्यांक, कार्यकर्त्यांक, लागींच्या मनशांक ह्यो वाटल्यो वयतात. जेन्ना सुयश, म्हाका सदांच एका गोश्टीचें आश्चर्य दिसता की अशे मंत्री आमच्या कडेन आसात जे सरळ सांगतात आपूण आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 500 नोकऱ्यो दिले म्हणून. तेचो सुवो मोठो एकूयदा कोर्ट कित्याक घेयना? अरे तूं कोण 500 नोकऱ्यो दिवपाक? ना, तूं कोण म्हणजे बरोबर तेणी दिल्यात 500 सांगतलोच तो. पूण अशें दिवपाक मेळटा काय कितें नोकऱ्यो? अशें जर नोकऱ्यो वाटता तुमी, अशी नोकरी दिल्ले लोक कितें काम करतात? एक्झॅक्टली. दुसरी गजाल प्रमोद तुका सांगता की सतावणूक म्हणजे ती अशा थराची सतावणूक की मनशाचो पाशियन्स वयता. म्हणजे पेशन्सूच उरना मनशाक आनी मनीस मागीर फ्रस्ट्रेट जाता. सादें एप्लिकेशन, आतां एक एप्लिकेशन तुका सांगता, एका आमच्याच तालुक्यातल्या एका मनशान एक एप्लिकेशन केल्लें रिगार्डींग रेक्टिफिकेशन एज पर न्यू अमेंडमेंट जो केला तेंच्यांनी, तेतून क्लास 2चो क्लास 1 करपाक जे अमेंडमेंट तेणी पयशे फारीक केले आनी एप्लिकेशन आतां गेल्या जानेवारी 2022 तेणी एप्लिकेशन केलां. आयज मेरेन ते एप्लिकेशनाचेर कांयच जायना, थंयच घुंवता. म्हणजे मिनिस्टराक सुद्दां हांवें SMS केलो, सर हें अशें हेची फायल पेंडींग आसा, मातशें पळय म्हणून. अरे ती कित्याक एप्लिकेशन तेजी आउट जायना काय म्हणटा? म्हणजे कोण वाट पळयता हांगा? एप्लिकेशन शिरकाप म्हणजे ताचो अर्थ वाट पळयता. करप्शन इतल्या लेवलाचेर 28 लाख रुपया एक्सायजाचे तेणी काडले आनी सरळ भरले. CM म्हणटा आतां ते विजिलन्स डिपार्टमेंटाक. म्हाका काल एकट्यान प्रश्न केलो, हय घडये ती गरज पडली जाल्यार पयर एकट्यान हें केलो की ती जी फीस आसा पळय ती मिनिमल 5 ते 7 हजार. ते जे इव्हेंटाचे जे लायसन्स दितात पळय, एक्सायज लायसन्स 5 दिसाचो इव्हेंट 8 दीस, ताका 50-50 हजार 1-1 लाख रुपया फीस. ती खरीच तेणी भरल्या काय कितें? काय ती बोल्सान घातल्या? तेचो सोद कोण लायतलो? सो हे सोद लावपाची इच्छा आसा काय कितें, होय प्रश्न.